नमस्कार, आमी आसात काणकोणच्यान आगोंद वता त्या रस्त्याचेर. दुमाणे ब्रिज म्हणटा हो सारको शार्प टर्न आसा आनी ह्या ब्रिजाचेर खूब एक्सिडेंट जालात. ही हिस्ट्री, ह्या ब्रिजाची हिस्ट्री अशी हांगा खूब एक्सिडेंट जाले. एक्चुअली हो टर्न काडून हो स्ट्रेट रोड करपाचो खूब लोकांलो, हांगच्या लोकलालो खूब डिमांड आशिल्लो, पूण अजून तेजेर कोणीच लक्ष दिलें ना. आज सद्या आतां आमी ह्या वटेन पास जाताले, आज पळयला की आख्खो ह्यो जो ह्या वटेन हे आसा ब्रिजाचो तेणो तो कोसळून सकयल पडला. दाखय पळय, आनी ह्या डायरेक्ट ह्या वोल्ता वयल्यान कोण येता तो रातीन हांगच्यान सकयल पडपाक शकता. कित्याक हांगा लायट ना, कांय ना. आतां तें केन्ना मोडून पडलें खबर ना आमकां. कित्याक पूण हांगा टेंपररी कितें तरी बॅरिकेड घालपा आशिल्लें, कितें तरी बाबा हांगा सिग्नल दिवपाक जाय आशिल्लें की हांगा बॅरिकेड्स हे ना म्हूण, बाबा हांगा प्रोटेक्शन ना, हातून न्हंय सकयल पडपाक शकता म्हूण. सो हेंच डेव्हलपमेंट काय हें कोणाक दिसना. हो ब्रिज मोंड पडला आतां जाले कितले दीस जाले आमकां बी खबर ना, पूण हांगा कोणी तरी फुडें पावून ते ऑथॉरिटीन मातशें तरी हांगा लक्ष घालपाक जाय आशिल्लें. हय, काणकोण प्रशांत, आमच्या प्रशांतान सांगलां हो शार्प टर्न आहा आनी हिंगा ड्रायव्हिंगाची ड्रायव्हराची मिस्टेक करपाक जायना, कित्याक हिंगा लायट ना, कांय ना, कांय ना आनी शार्प टर्न. आनी हें पळय हें आहलो तें तुमकां रिटेनिंग पासून कितें घायलो तें रिटेनिंग वॉल ती बांदलोली it's very cheap क्वॉलिटीची, चीप क्वॉलिटी म्हणून वडोन येता चोय. हें सगळें कोसळ्ळो आहा चीप क्वॉलिटीची आनी लायट ना आनी तुमी मागीर ड्रायव्हरां ब्लेम करतात. हितून कितले लोकांचो आतां कांय कोणाकू कांय जावन आम बरें जालें, पूण हिंगा कोणाचो जीव वचपाक कांयच उणें ना. कित्याक हें फकत ना तुमची नेग्लिजन्साक लागून जाता. हे लोकल बॉडीन हेगे नदर मारूंक जाय, लायट आसपाक जाय. हिंगा लायट ना म्हणून शार्प टर्नागेर लायट ना आनी तुमी लोकल बॉडी कितें चोयताय तें आमकां खबर ना. आनी दुसरी हें जालें तें जालें बरें आहा, हिंगा ताबडतोब येवन तुमी येत फॉर टायम बींग हिंगा हें मारपाक जाय आसलोलें, कितें बॅरिकेड्स घालपाक जाय आसलोलें. कित्याक तुमकां हेगेर कळोन येता तुमकां लोकांचें जिवाचें पडोन वचोंक ना. तुमकां फकत ना तुमची पोळयो बाजू मेळ्ळ्या पुरो थिंगा लोकल बॉडी बसून आनी गांवांनी हिंगा ऑथॉरिटी आहा तेंच्यो हिंग ताबडतोब पावपा जाय आसलोलें आनी हिंगा इमिडिएट ग्रावंडार तुमी घालूंक जाय आसलोल्यो. ना जाल्यार हिंग येतले आनी कोण ह्या पुलां पड पासून आनी कोणाचो जीव पासून वचून मागीर धांवन मान येतले. आनी हिंगा इमर्जन्सी हिंगा कितें जालें जाल्यार पासून हिंगा फॉर टायम बींग कितें जालें अनफॉर्च्युनेटली तुमकां हेल्थ सेंटर आहा तो दोडा न्हू काणकोणचो, हिंगसा तो मडगांव पावता आनी मडगांव सावन जीएमसी पावता म्हळ्यार तो मनशाची कांयच गॅरंटी ना. तुमकां हेल्थ फेसिलिटीज ना काणकोणा आनी काणकोणा तुमी नेग्लिजन्सा घायला. हे लोकल बॉडी लागीं म्हाका ताबडतोब येवचें आनी हिंगा टेंपररी बॅरिकेड पूण घालचो लोकां अलर्ट जावपाक आनी जाता तितले बेगीन लायटीची सुविधा तांकां दिवची ना. लोकांक ब्लेम करताय तुमी, लोक ड्रायव्हिंग सारकी करना म्हूण तुमची तुमी नेग्लिजन्सा घालतात, तुमची जबाबदारी आहा ती. जाता तितलें बेगीन येवचें आनी हें करचें काम. देव बरें करूं. आमची लोकल्सांक खबर आहा हे शार्प टर्न आहा म्हणून, कित्याक चडशे ट्युरिस्ट येतात ते सेल्फ ड्रायव्ह कार घेवन येतात जावं सेल्फ ड्रिवन बायक घेवन येतात, तांकां ह्या टर्नाचो अदमास आसना. पूण फाल्यां समज कोण पड मेलो ट्युरिस्ट तर ते आमची ही बॅड इन्फ्रास्ट्रक्चर तेजेर येतलें. सो हांव बेगीच्या बेगीन मागता की हांगा बेगीन एक बॅरिकेड घालची, नाजाल्यार एटलिस्ट त्यो लायट लावच्यो, वॉर्निंग लायट्स आसा त्यो लावच्यो, जेणे करून बाबा कोणाचो जीव वाचतलो. देव बरें करूं. सिमीट घालपाक हें करता आसतना सांगता जाल्यार हो हेजेर पळयलें जाल्यार कळटा क्वॉलिटी ऑफ वर्क. ओन्ली तुमी कोस घालून केल्लें आहा, सिमीट म्हूण तें वयता. हें कन्स्ट्रक्शन तो रिटेनिंग वॉल बांदता ताका सिमीट आहा न्हू, सिमेंट आहा न्हू, तो यूज करतात फकत ना कोसू न्हू, सँडू न्हू. हेगेर क्वॉलिटी वर्क करता, हो सगलो पावडर येता, हो सगलो तो कोस तो लोकांच्या जिवा कडेन हेळनाकात प्लीज. देव बरें करूं. अरे